Upset with Dayanand Sopte's move of joining BJP, the constituency is now in bipole. This time, the locals have decided to support social worker Jeet Arolkar, whom they claim will do an all-round development of the constituency. Jeet have decided to go independent as present parties have betrayed the people. Jeet is, however, confident of winning the seat in Mandrem. कॅम्पेनिंग करत बरें चल्लां आनी जो प्रतिसाद मेळटा लोकांकडल्यान तो खरोच एक जेन्ना घराघरांनी वयता तेन्ना कळटा की जाणट्यांचे आशिर्वाद आनी तेंचे हे पळोवन की सगळो फूल सपोर्ट आहा तो आमकांच आसा आनी जे जे गांवांनी वयता ते ते गांवांनी प्रत्येक गांवांतले लोक भायर सरतात भोंवपाक डोर टू डोर जे जे वाड्यार आहा ते वाड्यांतले लोक प्रत्येक घरांतल्यान भायर सरतात आनी खरेंच आयज आमी सगळो ऑलमोस्ट एंटायर कॉन्स्टिट्युएन्सी कवर केल्या डोर टू डोर आनी 4 दिसांनी आमची फूल कॉन्स्टिट्युएन्सी कवर जातली आनी आमकां सारको फूल सपोर्ट मेळटा. तुका कशें दिसलें की इलेक्शनाक बसपाक? इलेक्शन म्हटल्यार म्हाजें समाज कार्य चालूच आसलेलें. आतां ते एक्स एमएलएन मांद्रे मतदारसंघाच्यान एक्स एमएलएन रिजायन दिल्या उपरांत जे लोक म्हाजे कडेन येयले आनी तेंच्यांनी सांगलें आयज गरज आसा तुवें इलेक्शनाक उबो रावपाचें. हेंचो वाज येयलो आहा हेडींतल्यान तेणी उडक्यो मारतात सो तेंच्या सपोर्टाचेर हांव फुडें सरलां. हें म्हाजें एकट्याचें डिसिजन न्हू. ओके, आतां खंयच्या पार्टीचेर तूं? हांवें ऑलरेडी लोकांनीच डिसायड केल्या की इंडिपेंडंट रावतले आमी आनी इंडिपेंडंट वयतले फुडें. ऑफर बीन येयल्ली तुका? हय, 2 पार्टी कडल्यान ऑफर येयल्या, एक रिजनल पार्टी एक नॅशनल पार्टी, दोनूय कडल्यान ऑफर येयल्या. पूण आमी ते एक्सेप्ट करपाक रेडी ना कित्याक सगळ्यांनी ऑलरेडी डिसायड केलें की आमी इंडिपेंडंटूच वचपाचें. ओके, आतां तुमी भोंवता कॅम्पेनी लोकांनी कितें तेंचे प्रॉब्लम बीन तुमकां सांगल्या? पयलीं हांवें डोर टू डोर स्टार्ट केल्लें तेन्ना अशें दिसतालें की मतां मागपाक वचपाचें. पूण 4 दीस अशें डोर टू डोर करता अशें कळ्ळें की वोटर्सां कडेन जेन्ना घराघरांनी वयता तेन्ना मतां मागची सोडून तेंचे प्रश्न कितें आहात ते विचारपाचे. कित्याक प्रत्येक घरान गेल्या उपरांत एक प्रश्न तेंचो एक प्रॉब्लम्स आसता ते सांगतात. जे आयज मेरेन ते म्हणटात की आयज मेरेन आमचे बारीक सामान्य लोकांचे प्रश्न केन्नाच सोडोवंक कोण येवंक ना आनी घराघरांनी येवन विचारूंक ना अशें. सो तांकां एक वेगळेच अनुभव येता की घरांनी येवन ते कोण तरी विचारता तांकां तेंचे प्रश्न कितें आसात, कितें प्रॉब्लम्स आसात आनी ते सोडोवपाचे पुरेपूर हांव प्रयत्न करतलो. ओके, आतां तूं निवडून येयल्या उपरांत तुजो पयलो विशय कितें आसतलो? पयलो विशय म्हटल्यार अनएम्प्लॉयमेंट. अनएम्प्लॉयमेंट मेजर इशू आहा हांगासर जो ऑलरेडी आमकां तुया गांवांत इलेक्ट्रॉनीक सिटीक जागो एक्वायर केल्लो आहा आनी तो जाता तितले बेगीन आमी प्रयत्न करतले जाता तितले बेगीन स्टार्ट करपाचो आनी इमिजिएटली अनएम्प्लॉयमेंट आहा ते कमी जास्तान जास्त एम्प्लॉयमेंट थंयसर दितले. दुसरो विशय इम्पॉर्टंट म्हटल्यार उदकाचो आहा. मेजर इशू वॉटर सप्लाय जो गांवांनी जर स्पेशली कोस्टल बेल्टाक उदीक पावना आनी प्रत्येक घरान गेल्या उपरांत पयलो विशय तो आसता उदीक ना म्हणून. उदीक 4-4 दिसांनी येता, 2-2 दिसांनी अशें खूब वायट परिस्थिती आहा उदकाच्या वॉटर सप्लायच्या विशयी. तो जाता तितलो प्रयत्न करतले की तो सोडून काडपाक. दिसना की कोण ऑपोनंट आजून पर्यंत आसा अशें कित्याक आजून पर्यंत बीजेपीन हो काँग्रेसीन हे हांगा टिकेटीकूच झगडटात. सो तेंचे पयलीं डिसायड जावन कोण कॅन्डिडेट आहात ते तेंच्या पार्टीचे तो तेन्नाच हांव सांगूंक शकता ऑपोनंट. आयज मेरेन म्हाका दिसता ऑपोनंट ना कशें कित्याक ते एकामेका कडेन झगडत आसात सगळे. आतां निमणो क्वेश्चन म्हणल्यार तुका कितलो सपोर्ट आसा आतां? सपोर्ट म्हटल्यार प्रत्येक गांवांनी लोक भायर सरून सपोर्ट करतात आमकां. आमी वचोन या तूं आमकां सपोर्ट करा म्हणना, लोक स्वताहून येतात आनी आमी सपोर्ट करता म्हणना. तेचेरूच कळटा की कितलो सपोर्ट आहा आनी कितें ना. एकदां फॉर्म नॉमिनेशन फायल जावन मागीर लोक जेन्ना जशे भायर सरतले तेचेर कळटले तुमकां कोण कितले आहात थंयसर सपोर्ट आहा.